गोवा बजेट सीएमान केलें की समजता ताजे बद्दल तुम्ही आता सांगला तशें विकसीत गोवा नाजाल्यार स्वयंपूर्ण गोवा कशें जातलें हाज्या खातीर हें सगळें बजेट आसा आनी हें बजेट दिसता म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें बजेट म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान प्रेजेंट केल्लें आसा. तातूंत खुबश्यो गोश्टी म्हणजे नव्यो केल्ल्यो आसा, पूण हें सगळें करता आसतना खंयच एक कॉमन मनशाक आनी एक्स्ट्रा टॅक्स पडचो न्ही, नाजाल्यार ताजेर टॅक्साचो आनी भर पडचो न्ही, हाज्या खातीर टॅक्स फ्री म्हणजे खंयचेच नवे टॅक्सीस ह्या बजेटान आमकां दिसून येवना. खुबश्यो गोश्टी जाल्या म्हणजे हेल्थ सॅक्टरान तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे दीन दयाल स्वास्थ्य योजना जी आसा ती खंय तरी 5 लाखाची आशिल्ली ती वाडोवन 1 लाख केल्या आनी एक म्हणजे 6 लाखाची केली. आनी 6 लाख करता आसतना गव्हर्मेंटाचे सर्वंट्स हे सगळे ह्या टायमाक तांकांय भितर तांचोय आस्पाव घेतलो. म्हणजे आज आतां गव्हर्मेंट सर्वंट पसून हेल्थ सॅक्टरांतली ही स्किमीचो फायदो घेवंक शकता आनी ती म्हाका दिसता एक मोठ्यांतली मोठी मेजर डिसिजन हें जाता. सगळी स्कूल्स ज्यांनी ज्यांनी आतां अपग्रेडेशनाक घाला म्हाका दिसता ती जुना पयलीं अपग्रेड करपाचे सरकारान निर्णय घेतला आनी फुडले एकाडेमीक इयर स्टार्ट जावचे पयलीं हें जातलें अशें तांणी निर्णय घेतला. अयोध्ये कडेन राम निवास बांदपा खातीर 25 कोटीची तरतूद करून ते बांदपाचो प्रोसेस तांणी स्टार्ट केलो आनी ते करता आसतना पंढरपुराक आनी वेलंकनीक एक्विजिशन प्रोसेस स्टार्ट केलो, जेणे करून जे आमचे वेलंकनी चर्ची खातीर नाजाल्यार वेलंकनी आमचे भावीक वतात नाजाल्यार पंढरपुराक भावीक वतात तांकां खंय तरी सोय जावची, तांकां थंय बरें एकोमोडेशन मेळचें, सवाय भितर एकोमोडेशन मेळचे खातीर ह्या खातीर तिनूय गोश्टी कडेन म्हणजे अयोध्येक, पंढरपुराक आनी वेलंकनी ह्या तिनूय कडेन तांकां एकोमोडेशना खातीर तांची तरतूद केल्ली आसा. प्रत्येक एमएलएक 100 कोटी रुपया, पयलीं ते 40 कोटी आशिल्ले आनी 40 कोटी एक एकदां आमकां खूब कमी दिसताले. ज्या भागांनी डेव्हलपमेंटूच जावना तांकां तर ते खूबच कमी जाताले आनी त्या खातीर ती तरतूद 100 कोटीचेर व्हरून म्हाका दिसता सगळे एमएलए आनी हे सगळे एमएलए म्हणटा आसतना रुलिंगाचेच न्ही जाल्यार ऑपोजिशनाचे पसून एमएलए म्हणजे हे दाखोवन दिता की हे सरकार विकासाचें राजकारण करता, डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करता. खंयचेच भाग खंयचोच ऑपोजिशनाचे पसून टेरिटरी आसा थंय पसून सरकाराचें काम जावचें आनी सगळ्या लोकांक बेनिफीट मेळचें ह्या खातीर हें आशिल्लें. म्हाका दिसता अशेंच म्हाका दिसता एमएलएचो वाडयता आसतना आमच्या वास्को खातीर खूब मोठी न्यूज म्हणजे ते लास्ट टायम जेन्ना आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर आयिल्लो तेन्नाय आमी सांगिल्लें अंडर हिस्टॉरीक सिटीज एक स्कीम आशिल्ली त्या सिटीच्या अंडर 180 कोटी रुपया आमकां सँक्शन जाल्ले म्हणून आनी ते सँक्शन जाता आसतना काल तांणी डिक्लेअर केलें. त्या खातीर हांव आदरणीय मुखेलमंत्र्याचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जे प्रपोजल आमचे यूडी मिनिस्टरान वयर फॉरवर्ड केल्ले तेच तांणी फॉलोअप करून सेंट्रलाक केले आनी ते पयशे हाडप तितलेंच कठीण आशिल्लें आनी तें सगळें काम आमच्या ऑनरेबल सीएमान केलें ताच्या खातीर तांचें अभिनंदन करत दिसता. आनी ह्या अंतर्गत म्हाका दिसता ही पुराय वास्को सिटी म्हाका ही ट्रान्सफॉर्म जातली. म्हणजे खंय आमचे मॉडर्न मार्केट आज तुमी पळयला वायट अवस्थेन आसा, आमचे कडेन बरो व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट ना, सगळे लोक जळा मळार बसतात. ताजी एक सेपरेटूच एक प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेच, पूण हे 180 कोटी रुपया सेंट्रला कडल्यान जे आमकां आयल्या हें दाखोवन दिता की आज दोनूय जी गव्हर्मेंटां आसा आमी सदां डबल इंजिनचें सरकार म्हणटा जाल्यार सेंट्रल आनी स्टेट एका बरोबर जेन्ना कॉर्डिनेशनान आसता म्हणजे कितले गोश्टी जावंक शकता हें हाजे वयल्यान दिसून येता. आनी काल ते ऑनरेबल सीएमान जेन्ना डिक्लेअर केले तेन्ना आमकां आनी आनंद जालो. म्हणजे सँक्शन ऑर्डर पयलीं सीएमान दिल्ली आमकां, पूण हे डिक्लेअर करतकूच आनी बरें दिसलें. हें जावन रोखडेंच आमचो वास्कोचो बस स्टँड म्हणजे एनबीसीसीक अंडर पीपीपी ताणें दिवपाचो केला ताजें प्रेजेंटेशन आमी सगळ्या लोकांक कितें प्रोजेक्ट येतलो कसो प्रोजेक्ट येतलो हें आमी रोखडेंच ह्या 8 दिसां भितर आमी नाजाल्यार 15 दिसां भितर एसेंब्ली काबार जातकूच खंय तरी दवरतले. तातूंत कावन्सिलर्स हे सगळे बिझनेसमॅन सगळ्यांक आपोवन म्हणजे वास्को भितर आमी जी इकॉनॉमीक रिवायवल करपाक सोदतात. म्हणजे आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार वास्को भितर एक डेड एंड जाल्ल्या कारणान आमकां टोटली इकॉनॉमी आमची डावन आसा. तुमी बिझनेसमॅनाक विचारलें जाल्यार तांकां बिझनेस ना, कोणाकूय धंदेकाराक विचारलें जाल्यार तांचे कडेन कसलोच बिझनेस ना. आनी ते इकॉनॉमीक रिवायव करपा खातीर आनी हो इकॉनॉमीक रिवायवल हो हांव शब्द आज वापरुना, अरावंड 1 वर्स फाटल्यान जेन्ना हांवें हो प्रपोजल मांडिल्लो जेन्ना हें काम चालू आशिल्लें तेन्ना हांवें सांगिल्लें की वास्कोची इकॉनॉमीक रिवायवल जावपाची खूब गरज आशिल्ली आनी ती गरज म्हाका दिसता हे दोन म्हणजे 180 कोटी अंडर हिस्टॉरीक वास्को सिटीक जो मेळ्ळा आनी आमचो बस स्टँडाचो तो पीपीपी प्रोजेक्ट येतलो, हे दोनूय प्रोजेक्टान आमकां दिसून येतलें की टोटल वास्को जे इतले 30-40 वर्सां डेड आशिल्ले ते परत खंय तरी
रिवायव जातलें बरें जातलें. तातूंत भितर क्रूज टुरिजम मोठ्या प्रमाणात सुरू जातली. आमचो एअरपोर्ट आनी रेल्वे स्टेशन तें बी वर्ल्ड क्लास रेल्वे स्टेशन आमी अपग्रेड करपाक घेतला. सो हे सगळें दाखोवन दिता की जे हो सरकार बरें राजकारण करता आनी जनते बरोबर रावन राजकारण करता. खुबश्यो गोश्टी म्हणजे DSY आमचे लाडली लक्ष्मी स्कीम नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी जावं ताजेरूय एनहान्स केल्ले आसा. आनी हें सगळें दाखोवन दिता की सगळ्या स्तराच्या लोकांक सगळ्या भागांक बरोबर घेवन हें बजेट केल्लें आसा. आनी त्या खातीर हें बजेट म्हाका दिसता खुबूच बरें आसा. हे बजेट हांव ऑनरेबल CMाक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की एक बरें बजेट ताणें दिलां म्हणून. आनी अशेंच म्हाका दिसता फुडल्या काळांत सगळे कडेन आज गोंयभरांत तुमकां दिसून येतलें की डेव्हलपमेंट हो मोठ्या प्रमाणार आनी जातलो. आनी तातूंत भितर जें स्वप्न आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीन आमकां विकसीत भारताचें दाखयलां नाजाल्यार आमच्या मुखेलमंत्र्यान स्वयंपूर्ण गोंयाचें दाखयलां तें साध्य जाता आसता आमकां दिसतलें.